नमस्कार. वैफा सांगेम फोरमाचेर आयज आमी अपडेट घेवन आयिल्ले आसा. गोंयचो साउथ गोवाचो लोकसभेचो सीट जो काँग्रेस आनी बीजेपी मध्ये स्ट्रेट फायट आसा. दोन्ही पार्ट्यो आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करना. इंडिया गठबंधनाचे अलायन्स पार्टनर एनसीपीचे काल जुजे फिलिप जे लीडर आसा तेणी वास्को साकून आपले उलोवणे केल्ले आसा. ते बेजार आसा की काँग्रेस आपलो कॅन्डिडेट दिवपा खातीर डिले करता. आपाचो MLA बेनावलीचो वेन्सी वेगस तरी तिडकीन उलयला काँग्रेसीन आनी टायम वेस्ट करचेच न्ही. सो ह्या भितर आमी बीजेपीचेर येवया. काँग्रेस आपल्या अलायन्स पार्टनरांक घेवन जेन्ना साउथ गोवाच्या सिटा खातीर गेल्ले आसा ते कॅन्डिडेट कोण ते सोदता जाल्यार बीजेपी मध्ये ही धुसमुस कित्याक. बीजेपींतल्यान आपले जो कॅन्डिडेट आसा आयज जेन्ना तामिळनाडूंतल्यान तिसरें लिस्ट आउट केला बीजेपीन तितूंत गोंयचे सिटाचेर चर्चा कित्याक जाल्ली ना किंवा सीट कित्याक डिक्लेअर जाल्ले ना हो सद्याक चर्चेचो विशय आसा. आमी आयकला त्या प्रमाणे सोर्सिसां कडल्यान गोंयचे जे मंत्रिमंडळाक मंत्री आसा किंवा जे इतर MLAs आसा बीजेपीचे यांची भितर खंय थोडे गूट जाल्ले आसा. थोड्याक नरेंद्र सावयकर जाय, थोड्याक बाबू कवळेकर जाय, थोडे म्हणटा की बायलांक दिवच्यो. ह्या भितर कोणाक तिकेट दिवची हे सद्याक तरी एक चर्चेक प्रश्न सुटावो जायना. त्या भायर दिल्लीच्यान आयिल्लो फर्मान की बायलेक दिवचे काय नरेंद्र सावयकराक दिवचे काय बाबू कवळेकराक दिवचे. बाबू कवळेकराचे खंय दिल्लीक वजन चड आसा अशें आमी आयकलां. आयज बाबू कवळेकर खंय कोची आशिल्ले कित्याक साउथ गोवाक आयज तामिळनाडूंतल्यान बीजेपीचे लिस्ट आउट जाला. तितूंत तामिळनाडूचे 9 लोकसभेचे उमेदवार जाहीर जाल्या. बाकीचे इतर स्टेटींतले जाहीर जाल्या पूण गोंयच्या लिस्ट अजून खंय तरी डिक्लेअर जायना, नांव अजून येयना. सो ह्या खातीर बीजेपी भितर जे चल्लेली धुसमुस लोकांचे मध्ये आयज खंय तरी चर्चा आसा की कित्याक डिले जाता. काँग्रेस गठबंधनाक बीजेपी भिता काय काँग्रेस आपलो लीडर दिता तेजे उपरांत बीजेपी दिवपाक रावल्या काय बीजेपी दितली म्हण काँग्रेस आपलो लीडर दिवपाक रावल्या हे सुद्धा लोक उलयता. पण आमी आयज उलोवपाक आयल्या सद्याक कोण टॉप आसा. काँग्रेसी भितर चर्चा आसा गिरीश चोडणकर खंय आपली एक टीम घेवन भोंवता की आपल्याक तिकेट मेळपा खातीर. सार्जेंट तरी पयलीं साकून तिकेट मागताच. आनी तितूंत भितर आमी आयकल्लें की विरयाटो आपली टीम घेवन सांगेचो दौरो केलो, काणकोणचो दौरो केलो, कुडचड्या वयलो दौरो केलो, अशे वेगवेगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी भोंवता. सो आतां अनेक नांव आमी आयकलां की अमित पाटकराक दिवचे. सो हितूंत जे थोडे गणीत करता की काँग्रेसीक जे कॅथलीक वोट आसा, जे मायनॉरिटी वोट आसा ती पडटलीच. सो अमित पाटकराक लागून जी हिंदू वोट बँक आसा ती सुद्धा काँग्रेसीक फायदो जातलो ह्या खातीर चर्चा जोरान चालू आसा. मदीं युरी आलेमाचे नाव आयलें. सो ह्या भितर काँग्रेस सुद्धा कन्फ्युजनाक आसा की कोणाक आमी साउथ गोवाचो सिटा खातीर प्रिफर करचो. पूण बीजेपी भितर सद्याक हे धुसमुस कित्याक. थोड्याक बाबू कवळेकर खंय जाय, थोड्याक खंय नरेंद्र सावयकर जाय, थोड्याक खंय दामू नायक जाय. सो ह्या भितर बीजेपीचे सद्याचे चल्लेले राजकारण इंटरनल सद्याक तरी कॅन्डिडेट दिवपा खातीर डिले करीत आसा. पूण आमी 3 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे बद्दल चर्चा करीत जाल्यार आमी काणकोण, सांगे आनी आमी केपेंचो भागाचे बद्दल उलयत जाल्यार बीजेपीक जे सद्याक चर्चा चालू आसा बायल मनीस नरेंद्र सावयकर काय बाबू कवळेकर ह्या 3 मतदारसंघाक आमकां सद्याक तरी बीजेपीचो जो ह्या 3 लिडरां भितर जो दबदबा दिसता तो बाबू कवळेकराचो दिसता. नरेंद्र सावयकर सांग्या पुरते आमी उलयत जाल्यार नरेंद्र सावयकराचेर पयलींच सांग्याच्या शेतकार भावांनी एक ठपको दवरलेलो आसा. तो म्हणल्यार गेल्या 4 वर्सां फॅसिलेशन कमिटीचो चेअरमॅन जावन नरेंद्र सावयकराच्यान जे शुगरकेन कल्टिवेट करणारे फार्मर्स आसा यांचो विशय सॉल्व करपाक नरेंद्र सावयकर फेल जाल्लो आसा. ह्या खातीर तेणें राजीनामा दिवचो. हे 2 म्हयन्या पयलीं जेन्ना संजीवनीच्या प्रिमायसिसां भितर मिटींग आपयली शेतकारांनी तेन्ना नरेंद्र सावयकराक फॅसिलेशन कमिटी वयल्यान काडून उडोवचो ह्या खातीर आमी स्टेटमेंटां आयकली. सो शेतकार भाव ह्या नात्यान
शेतकरी सांग्या वयल्या नरेंद्र सावयकराक प्रिफर करतले काय कितें हो मोठो प्रश्न आसा। कित्याक सांग्या म्हणले की काजूचें उत्पन्न, भाताचें उत्पन्न, तशेंच आमी शुगर केन कल्टिवेट करणारे जे कुड्डे साकून शेतकार आयले तांकां जे जमनी दिल्यो धरणा खातीर वाडे आसा, जे आमी बाकीचे इतर भाग जे सांग्या वयले आसा, चडांत चड शेतकरी शुगर केन कल्टिवेट करणारे आसा। ह्या भितर जेन्ना नरेंद्र सावयकराचे जेन्ना शेतकार भाव बेजार आसा जाल्यार ह्या हितूक नरेंद्र सावयकराक सांग्या भितर मतां कितली पडटली हो प्रश्न आसा। सांग्यार सद्याक सुभाष फळदेसायचो दबदबो आसा। सुभाष फळदेसाय सद्याक तरी कामाचो जो जोर सुभाष फळदेसायान सांग्या भितर लायला हो बीजेपीक फायदेशीर आसाच, पूण ह्या भितर नरेंद्र सावयकराक कितलो फायदो जातलो ह्या प्रश्नाचेर आमी आयज डिस्कशन करता। बाबू कवळेकराची घरकान्न गेल्या विधानसभेक सादारण 7,000च्या वयर मतां घेवन जेन्ना सुभाष फळदेसाय कडल्यान डिफीट जाली, सो हे गणीत करीत सुभाष फळदेसाय कडेन आपली जे वोट बँक आसा किंवा बीजेपीचो जो साथ तेजे बरोबर आसा, ह्या भितर सुभाष फळदेसाय सांग्या भितर टॉप आसाच। त्या भायर बाबूचें जे राजकारण सांग्या भितर आसा हे दोनूय गणीत करीत जाल्यार सांगे बाबू कवळेकराच्या वाटच्यान चड मतां दिवता अशें तरी लोकां कडल्यान उलयता तेन्ना आमकां दिसून येता। सो सांग्याच्या ह्या भागा भितर नरेंद्र सावयकराक ज्या तरेन बाबू कवळेकर आनी नरेंद्र सावयकर पळयत जाल्यार बाबू कवळेकराचें वजन बीजेपीच्या वाटच्यान मतां आनी बाकीची सावित्रीन काडलेली मतां किंवा बाकीची इतर मायनॉरिटीची मतां ह्या खातीर बाबू कवळेकराचें पारडें जडशें दिसता। त्या भायर सुभाष फळदेसायचे आनी बाबूचे सद्याचे इंटरनल रिलेशन कशें आसा हे तितलेच म्हत्वाचें आसा। कित्याक बाबू कवळेकराची घरकान्न सुभाष फळदेसायच्या ऑपोजीट जेन्ना गेल्या विधानसभेक उबी रावली, दोगांच्या भितर सद्याच्या सिट्युएशनाक कितले बरेपण आसा हे सुद्दां तितलेच म्हत्वाचें आसा। सो हे सगळे उलयता तेन्ना आमी केप्यां मतदारसंघाचेर या। केप्यां मतदारसंघाक जो रोजगार देणारो जो मेन भाग आसा हे सद्याक तरी एग्रीकल्चरच आसा। काजूचें उत्पन्न आनी ह्या खातीर शेती उत्पन्न ह्या खातीर बाबू कवळेकराक हो मतदारसंघ गेल्या 25 वर्सां काँग्रेसीच्या तिकेटी वयल्यान बाबू कवळेकर आपले अस्तित्व कायम दवरलेले आसा। गेले फावटी बाबू कवळेकर काँग्रेस सोडली आनी बीजेपीक आयलो, तेजे उपरांत एल्टन डिकोस्टा कडल्यान ताका डिफीट पत्करपाक लागली आनी ह्या खातीर बीजेपीचो जो कॅन्डिडेट केपें मतदारसंघांतल्यान डिफीट जालो। पूण सद्याक बाबूचे पारडे केप्यां भागांनी चड आसा अशें लोक उलयता तेन्ना दिश्टी पडटा। सो सांग्या वयले आनी केपेंचो हो भाग पळयत जाल्यार दोन कॉन्स्टिट्युएन्सीक सद्याक तरी बाबू जे आपले मतांचे गणीत पळयत जाल्यार टॉपार आसा। त्या भायर सुभाष फळदेसायाचे केपेंचें राजकारण ह्या भितर सुद्दां सुभाष फळदेसायचो केपें मतदारसंघाक ग्रोथ जाता अशें लोक उलयता तेन्ना दिश्टी पडटा। तितूक आसा आमचो प्रकाश वेळीप। ह्या भितर बाबू कवळेकराक प्रकाश वेळपाचो साथ आसतलो काय नरेंद्र सावयकराक आसतलो ह्या राजकारणाचो सुद्दां चर्चा आसा। कित्याक नरेंद्र सावयकर तशेंच सुभाष फळदेसाय आनी प्रकाश वेळीप हेंची म्हाका दिसता टीम म्हाका दिसता बरी जोडी जमता। ह्या खातीर बाबूक हेंचो सपोर्ट आसतलो काय ना हे लोक तरी उलयता, पूण जेन्ना बीजेपीच्या फर्मान आसा त्या टायमार बीजेपीक खंय तरी निवडून हाडपा खातीर जे सद्याक वातावरण तापलां गेल्या विधानसभे पासून ते खंय तरी थंडावतले अशें लोक म्हणटा। कित्याक बीजेपी आपले जिखून हाडपा खातीर बाकीच्या इतर लिडरांक एक करपा खातीर खंय अव्वल स्थानार आसा। आमी आतां वयतले काणकोण मतदारसंघाक। काणकोण मतदारसंघ तुमी जाणा की ट्युरिजमाचेर डिपेंड आसा, पूण जो गांवडोंगरी जो खोतीगांव भाग आसा ह्या भागांनी मोठ्या प्रमाणात शेतकार भाव आसा। चडांत चड काजूचें उत्पन्न आनी ह्या उत्पन्नाचेर शेतकार भाव डिपेंड आसा। सो ह्या खातीर जो एग्रीकल्चराक प्राधान्य देणारो हो जो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा हे कोणाक मतां देणारो आसा। आमी ज्या तरेन आमी आयकलां बाबू कवळेकराची खंय फ्रेंडशीप इजिदोर फेर्नांडीसा कडेन बरी आसा, तशेंच रमेश तवडकर खंय ताका बरो आसा, जनार्दन भंडारी बरो आसा, जो आमी गेल्या फावटी जो टीएमसीचो कॅन्डिडेट महादेव देसाय आसा हेजे कडेन सुद्दां खंय बरें आसा। सो ह्या गणिता भितर बाबू कवळेकर आनी नरेंद्र सावयकर काणकोण मतदारसंघाक पळयत जाल्यार बाबू कवळेकराचे अस्तित्व काणकोणाक चड दिसता। सो ह्या 3 मतदारसंघाचे गणित करीत जाल्यार बीजेपी खातीर हो जो कॅन्डिडेट साऊथ गोवाचो नरेंद्र सावयकर आनी बाबू कवळेकर हे समज रिलेट करीत जाल्यार बाबू कवळेकर लीड मारतना ह्या 3 मतदारसंघाक दिश्टी पडटा। कित्याक नरेंद्र सावयकराचे कॅडर बेज राजकारण जे आसा, जे आमी बीजेपीचे संघटन आसा
ते संघटन फक्त नरेंद्र सावयकराचे नाव उलयता, पण बाकीचे इतर जे लोक आसा किंवा जे इतर लिडर आसा हे बाबू कवळेकराचे नाव घेत तेन्ना आमकां ग्राउंड रियलिटीचे तरी दिसून येता. सो आमी बीजेपीच्या राजकारणा बद्दल उलयले आनी आमी आतां काँग्रेसीचे बद्दल उलयतले. काँग्रेस सांग्या भागांनी सद्याक तरी साडल्या अशी दिश्टी पडटा, पण काँग्रेसीचे जे वोट बँक आसा, जेन्ना बीजेपी गेल्या कितलेशे वर्सां जाली ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जेन्ना राज करीत आसा, सांगे मतदारसंघाक तरी गेली फावटी बीजेपी आसली, ह्याय फावटी बीजेपी आसा, पण ह्या फावटी बीजेपीचो वावर दिसता. तरी आसतना काँग्रेसीचे जे वोट बँक सांग्या खातीर आसा हे कोणाक बीजेपीक प्रिफर करतले काय काँग्रेसीच्या वाटच्यान कौल दितले हे तितलेच म्हत्वाचे आसा. कित्याक मायनिंग बंद आसा, एग्रीकल्चरा वाटच्यान आमी उलयतले जाल्यार शुगरकेन फॅक्टरी बंद आसा, दुधाच्या व्यवसायाचे बद्दल उलयतले जाल्यार सद्याक शेतकार भाव जे दूध व्यवसायाक आसा ते बेजारलेले आसा. हे ग्राउंड रियलिटीचेर आमी डिनाय करची ना, पण ह्या भितर सुभाष फळदेसायचो जो दबदबो आसा, जे कामां ताणें ह्या दिसांनी धूम धडाका लायिल्लो आसा, ह्या भितर बीजेपी आपले वोट बँक टॅकल करतली काय काँग्रेस खंय तरी म्हाका दिसता आपले ह्या भागांनी दाव मारतली, हे तितलेच म्हाका दिसता चर्चा करणारो विशय आसा. सो आमी काँग्रेस, बीजेपी आनी बाकीचे काँग्रेसीचे लिडर आनी बीजेपीचे लिडरा बद्दल उलयतले जाल्यार काँग्रेसीचो लिडर जेन्ना डिक्लेअर जातलो तेन्ना लोकांचो मूड केपें मतदारसंघांतल्यान कळटलो, सांगे मतदारसंघांतल्यान कळटलो आनी काणकोणच्या मतदारसंघांतल्यानय कळटलो. कित्याक काँग्रेसीक खंय काणकोण मतदारसंघाक चड दबदबो आसा आनी ह्या खातीर हे कॅन्डिडेट जितले पर्यंत डिक्लेअर जायना, कोणाक काँग्रेसीचे वाटच्यान मतां खंयच्या मतदारसंघाक चड पडटली हे तितलेच म्हत्वाचे आसा जेन्ना पर्यंत हो कॅन्डिडेट डिक्लेअर जायना. पण सद्याक आमी बाबू कवळेकर आनी नरेंद्र सावयकराचेर उलयल्या आनी तिसरो फॅक्टर आमी उलयतले की बायल मनशेक खंय तरी प्लांट करपाक बीजेपी सोदता, पण आमी आयज चर्चा केली, आमी फाल्यां व्हिडिओय रिलीज करतले की लोक कितें म्हणटा. ह्या चर्चेक आमकां दिसून आयलें की लोक म्हणटा की जे लिडर लोकांचे मदीं आसा तांकां खंय तरी वोट करप, जांकां काँग्रेस किंवा बीजेपी इलेक्शना पुरतेच हाडटा ते पयशकार आसूं किंवा जे मोठे सद्याक नांव करणारे मनीस आसा तांकां प्रिफर करचे पयलीं जनता पळयता की तो आपल्याक कितलो लागींचो आसा, तेंचे कडेन आपले कितले वळखी आसा, ते जे लिडर आसा आमचे मदीं आसा काय कितें हे खंय तरी म्हाका दिसता जनता प्रिफर करता किंवा उलयता. ह्या खातीर बीजेपीन जे नांव फाटल्या दिसांनी एक बायल मनशाचें दिलें त्या सुद्दां चर्चेक लोक उलयतना दिश्टी पडटा की आमकां आमचे मदले लिडर जाय. सो ह्या खातीर बीजेपी आपले लिडर दिता तेन्ना बायल मनीस दिली जाल्यार ती लोकांचे मदीं आसतली किंवा लोक तिका प्रिफर करतले हे सुद्दां चर्चेचो विशय आसा. ह्या खातीर लिडर दिता तेन्ना जी चर्चा किंवा जे आमी सर्वे म्हणा किंवा जी विनेबिलिटी म्हणा ह्या खातीर दोन्ही पार्ट्यो वेट एंड वॉच करता. काँग्रेस रावता, बीजेपी आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतलो, बीजेपी रावता, काँग्रेस आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतलो. ह्या मदीं लोक कन्फ्युजनाक आसा. अलायन्स पार्टनर काँग्रेसीचे बेजार जाला, पण बीजेपी कित्याक रावता हे समजना. बीजेपीचे इंटरनल राजकारण जे आसा हे सद्याक म्हाका दिसता वयर सकल आसा. कित्याक काँग्रेसींतल्यान उडी मारून जे बीजेपीक गेल्या त्यांचो एक गूट आसा अशें आमी आयकलां. बाकीचे जे वेगळे जे कोण आमदार किंवा जे मंत्री आसा त्यांचो वेगळो गूट आसा. सो ह्या भितर सुद्दां बॅलन्सिंग जायना. बाबू कवळेकराचो गूट आसा आनी नरेंद्र सावयकराचो गूट आसा. ह्या खातीर जशे काँग्रेसी भितर गडबड आसा तेज्यानी चड खंय बीजेपीक गडबड आसा. आनी ह्या खातीर साऊथ गोवाचो सीट डिक्लेअर करपा खातीर काँग्रेसी टायम काडटा आनी बीजेपी टायम काडटा. पण आयज तिसरें लिस्ट आयलां तें म्हणल्यार तामिळनाडूच्यान. आनी आमी आयज जें आयकलां बाबू खंय कोची आशिल्लो, जेन्ना आयज साऊथ गोवाचे जे तामिळनाडूंतल्यान बीजेपीचे तिसरें लिस्ट जेन्ना आउट जाता आनी बाबू कोची आसा जाल्यार बाबूचे वेगळे 60 गाठी चल्ल्या काय कितें टॉप लेवलाचेर हे सुद्दां तितलेच म्हत्वाचे आसा. पण आयज आमी चर्चा 3 कॉन्स्टिट्युएन्सीची घेतल्या आनी जे लोक कितें म्हणटा ह्या 3 कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आमी फाल्यां तुमचे पर्यंत घेवन येतले. वेट एंड वॉच. वी फॉर सांगेम फोरमाचेर आमी फाल्यां लोकांचे म्हणणें कितें आसा हे तुमकां दाखयतले. देव बरें करूं. आमी लोकांची ग्राउंड रियलिटी लोक कितें म्हणटा हे आमी नॅरेट केलां. कोणाक फुलोवपाचें किंवा काँग्रेसीक डावन करपाचें किंवा बीजेपीक फुलोवन दवरपाचें किंवा बाबू कवळेकराक फुलोवपाचो, नरेंद्र सावयकराक डावन करपाचें हे राजकारण आमी कदापि करना. आमकां बाबू कवळेकर सारको, आमकां नरेंद्र सावयकरी सारको, आमकां काँग्रेसी सारकी, बीजेपी सारकी आमी लोक कितें म्हणटा, लोक कितें उलयता ते आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा. नमस्कार. देव बरें करूं.